नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंय हांवें ना म्हटल्यार एक कृशी प्रधान भाग. गोंयांतल्या सगळ्या तालुक्यांनी सगळ्या वाठारांनी शेतकरी आमकां वयता थंय मेळटले. तांचें प्रोडक्शन कुळागरां शेतां भाटां हें सगळी कडेन आमकां दिसतलें. आनी त्यातल्या त्यात फोंडा महाल आसा पळय, थंयसर शेतकी वेवसाय मोठ्या प्रमाणात चलता आनी थंयसर सदन शेतकरी आसा. आज आमी कोणशे ह्या भागान आसा आनी अशा शेतकऱ्यां कडेन आसा जांकां कृषी रत्न पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आसा आनी तेंचें आयुश्य पूर्णपणान आसा ते ह्या वेवसायानूच गेल्लें आसा. वेगवेगळ्या प्रकारच्यो स्पेसीस आसा तांच्या कडेन, वेगवेगळ्या प्रकारच्या जातीची सगळ्या प्रकारची झाडां आसा तांच्या कडेन. त्याच बरोबर उत्पादन दिणारी झाडां आसाच, त्याच बरोबर अन्य वेगवेगळ्या प्रकारची शोभेची आसून सगळ्या प्रकारची झाडां आसा तांच्या कडेन. आज आमी तांच्या कडेन आसात, ते म्हणजे बाब हेमंत सामंत. सामंत बाब, तुमकां नमस्कार. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. एक गजाल सांगा, हो पूर्ण एक रिमोट भाग, अशा भागांत तुमी हांगासर ही कुळागरां सगळे आनी बाकीचें सगळें उत्पादन केल्लें आसा. आनी हांगासर आमी पळयलें, ह्या बरोबर पयलीं पळयलें की सगळ्या प्रकारची झाडां हांगासर आसा. फुल झाडां पासून उत्पादन दिणारी सगळे प्रकारची फळां आसा आनी विशेष करून तांबड्या प्रकारचें जें केळें जाता तें तुमच्या कडेन आसा. पूण हांगासर सुरवाती पासूनचो काळ जो आसा पळय तो हें उत्पादन आनी हें हांगासर वचोवपा पर्यंत कशें कितें गेलें हांगासर तुमचें? अत्यंत म्हत्वाचो प्रश्न हो तुमी विचारलो तो. आमचो जे फाटल्यो 70-80 वर्सां आमच्या सामंत फॅमिलीचो हो प्रवाह आसा आनी प्रवास हो बागायतींतल्यानच गेल्लो आसा. सगळे बागायतींतल्यान म्हणजे म्हाजी आई, म्हाजे बाबा हांणी बरे पुरस्कार घेतलेले आसा पयलीं. आनी तेजे नंतर येदो मोठो वाडलेलो वेवसाय हो कडेक काडप आनी वेगळो वेवसाय धरप हें म्हाका खंय तरी पटना जालें. एक म्हटलें ह्याच वेवसायान म्हटलें आमी आनी इल्लो तकली वापरुया, थोडो आपले टॅलंट वापरुया आनी आधुनिकीकरण करून त्या वेवसायान या. आधुनिकीकरण अत्यंत म्हत्वाचो शब्द आधुनिकीकरण. त्या प्रमाणे फाटल्यो 30 वर्सां जालीं बाबा वांगडा हांव तेन्ना हें तांकां सपोर्ट म्हणून करतालो हो वेवसाय. मागीर इल्ली इल्ली एक उमेद येवपाक लागली, खिशान एक 2 पयशे गळपा लागतरी मातशी उमेद येवपाक लागली. आनी तेजे नंतर एक नवीन प्रयोग ह्या बागायतीन सुरू केले आमी. एक्चुली आमकां बागायतदार म्हणटात, बागायतदार शेतकार म्हणटात, पूण एक्चुली हो जो ही एरिया आसा न्ही हेका प्रयोग करतात आमी. नवीन हेजे प्रयोगशाळा म्हणटात आमी हेका. एक नवीन आतां तुमी पळयलें न्ही, नवीन लिंबू हो लावन पयलीं पळोवचो पडटा आमकां. पण हेजी वरायटी कितें, लोकांक डिमांड कसो आसा, प्रयोग करचो पडटा. म्हणजे स्वता पयलीं प्रयोग करप आनी मागीर लोकां पर्यंत पावप. हे प्रयोग केल्ले आसात आमी. म्हणून हेका शेती बागायती म्हणटाना प्रयोगशाळाय बी म्हणटात आमी हेका. आनी दुसरें कितें, ताजे नंतर हो प्रवास करतना मागीर पोल्ट्री बिजनेस सुरू केलो आमी. ताका जोड धंदो म्हणून सुरू केलो. आनी जमीन आमची फक्त शेळी बांदपाची आनी वेवसाय सुरू. 23 वर्सां धंदो सामको केला आमी, सामके मोठ्या प्रमाणात केलो. मागीर आतां कितें जालें, लेबर किंवा खर्च वाडलो आनी भायल्या सगळे स्टेटीचेर डिपेंड रावपाक लागले. म्हणून मातशें आनी हो वेवसाय भरपूर वाडलो आमचो वेवसाय, हो बागायती वेवसाय. म्हणून त्या खातीर थंय मातशें लक्ष कमी केलें आनी फूल हांगा लक्ष दिलें आमी आतां. आनी तेजो रिजल्ट आज तुमी पळयता आसतले. गोवा सरकार सगळें दिसून येता. पयलीं म्हत्वाचें म्हणजे पयलीं तुमच्या वडिलां पासून हें तुमच्या कडेन आयलें. तांकांय अनेक पुरस्कार मेळिल्ले आसात ह्या क्षेत्रांत काम करपाक. म्हाका एक सांगात, वडिलां कडल्यान तुमकां कशें कितें मार्गदर्शन गावलें हें करपा संदर्भांत? जेन्ना आमी ल्हान आसतना न्ही तेंच्या वांगडा येताले, हें करता, कशें करता, कितें करता, एक म्हाका एक आत्मीयता आशिल्ली. बाबा कसो करता, आई कशी करता, त्या प्रमाणे एक इल्ली एक गोश्ट एक समजून घेतली आनी त्या प्रमाणे एक उमेद तयार जाली आनी एक मागीर एक चटक लागली. गोडी लागता त्या गोश्टीची, गोडी लागली. झाडां बद्दलचें प्रेम तयार जालें सामकें. तेजे नंतर हो जो प्रवास आसा तो फुडें वचत गेला. आनी मीन वायल कितें जालें, 2009 बागायतदाराचेर एक आमचो निवड जाली, म्हाजी निवड जाली. 2009 गोवा बागायतदार संस्थेचेर निवड जाली. आनी 2009 ते 2024 पर्यंत हो व्हडलो कार्यकाळ आमी बागायतदाराच्या तर्फे खूब शेती पळयली. खूब कर्नाटकांतल्यो शेती पळयल्यो, रत्नागिरीच्यो पळयल्यो, कर्नाटकांतल्यो, मागीर बेळगांवच्यो पळयल्यो. अशें दिसून आयलें की आमी खूब खंय तरी फाटीं पडटात. गोंयचे शेतकरी खंय तरी फाटीं पडटात. कित्याक जे त्या पद्दतीन तांचो जो प्रोग्रेस आसा न्ही त्या प्रोग्रेसाक आमी तांकां लागनात.
म्हणजे इतले आनी मोठे ते सामके न्ही सामके. त्या प्रमाणे तेंच्यो आयडिया आमी इम्प्लिमेंट केल्यो, एडॉप्ट केल्यो आनी त्यो आयडिया आमी हांगा वापरल्यो. म्हणजे नवीन नवीन सुपारेचीं झाडां, नवीन नारळाचीं झाडां, नवीन केळीचीं झाडां, नवीन पानवेलीचीं झाडां, मिरवेलीचीं झाडां, ही आमी आयडिया थंयसरल्यान घेतल्यो आनी आज ह्या स्टेजीर पावल्ले आसात सामके. साधारणपणे ही एरिया कितकी आसा ज्या एरियेन तुमी आतां हें सगळें कल्टिवेशन केलां आणि खंयच्या प्रकारचें कल्टिवेशन हांगासर आसा? एरिया आमची टोटल जर पळयत न्ही सगळी एरिया आमची 1,00,000 स्क्वेअर मिटर. हां, 1,00,000 स्क्वेअर मिटर. 1,00,000 स्क्वेअर मिटर म्हणजे ताका 10 हेक्टर जमीन आमची. पण सगळे आमी वचोवपाक शकनात. कांय मोजक्याच भागाचेर आमी फुल्ल कॉन्सन्ट्रेशन दिलें आनी भितरल्यान आउटपूट काडलो आमी. आनी हें करतना अत्यंत कमी उदकान मोठें जर उदक आशिल्लें व्हडलो सोर्स जाल्यार कांय भंय दिसना. आमी सामकें कमी उदकान हें येदें मोठें उत्पन्न केल्लें आसा. वॉटर रिसोर्सीस आहा पळय ते मातशे कमी आसले सामकें, म्हणजे सामकेंच कमी. एप्रील मे जर तुमी पळयत न्ही आमी उदकाचे एका थेंब्याचो किंमत कितें म्हणटा तें आमकां येवन विचारात तुमी. एक थेंबो ग्लासाचें सुद्दां म्हणना हांव तुमकां. इतलें उदकाची सामकी स्कॅरसिटी, सामकी मोठ्या प्रमाणान शॉर्टेज. भितरल्यान आमी ही जादू करून दाखयली. आता आमी हांगा येता आसतना पळयलें वेगवेगळ्या प्रकारच्यो जाती. म्हणजे आता एक पानवेल आसता पळय ते तुमी वेगळ्या प्रकारचे आनी दुसरे हाडले. केळीची झाडां आसा ती वेगळ्या प्रकारची आसा तुमच्या कडेन. म्हणजे एक 2-3 प्रकारची किंवा तेच्या पेक्षा चड प्रकारची आसा. हो प्रकार आसा पळय तो हो कितें वेगवेगळ्या प्रकारची ही झाडां आसा पळय ती कशा प्रकारची? आतां केळी जर तुमी म्हणत न्ही, सावरबणी म्हणटात ती भाजयेची केळी सावरबणी. मागीर सालदाटी केळी ही वरायटी ती खावपाची. वेलची, मागीर हजारी म्हणून केळी आसा ती आमी कर्नाटकांतल्यान पळयली. हजारी अशे कितल्या तरेचे केळीचे प्रकार आसात. मागीर तुमकां मंडोळची केळी तुमी आयकलां आसतलें, ते सुद्दां आमी लायिल्ले आसात. पूण तांबडे केळें तुमच्या कडेन आहा पळय तें कितें? हें अत्यंत म्हत्वाचो प्रश्न. गेल्ले 5 वर्सां पयलीं म्हाका 2 रोंपे मेळ्ळे तांबडे केळ्यां बद्दल. 2 रोंपे ताका एक्चुअली तो ढाका जो देश आसा न्ही बांगला, थंयसरल्यान ते एक्चुअली ते मूळ तेजें. आनी तो कितें जालें ते म्हाका खंयच्यान मेळ्ळे कशें मेळ्ळे पूण 2 रोंपे मेळ्ळे म्हाका तांबडे केळीचे म्हणून. ते रोंपे हाडले हांवें आनी जवळ जवळ आज मी ती 125 ते 130 हांवें जे ती हें आसा न्ही मके आसा न्ही ते आमच्या फार्मरांक फ्री ऑफ चार्ज दिले. एक पयसो घेवना कोणाक. आज तुमच्या कडेन हे कितली झाडां आसा? आतां आमचे कडेन जवळ जवळ एक 70-80 झाडां आसतलीं ती. 70-80. आनी ताजो दर कसो आसता ह्या केळ्याच्या बाबतींत? ती कितें दरेच्या बाबतींत पळोवपाचें जालीत न्ही, हो जो रेड बनाना न्ही आजुनूय गोंयच्या लोकांक तें आजुनूय तितले व्हडलीशी तेजी हें ना, फॅमिलियर नात ते अशें आसा. मग ते दर आसा, दर बरी मेळटा, दर वायट ना. पण आजुनूय ते मोठ्या प्रमाणान कल्टिवेशन जावना सामकें. बरं तेजी टेस्ट कशी आसता? टेस्ट म्हणजे ताका हें कितें म्हणटात ताका चिप्स करतात पळय आतां चिप्स, गोड चिप्स, ते स्पेशली त्या खातीर वापरतात ती गोड चिप्सा खातीर. खावपाकय बरी लागता. आता ही सगळी फळांची झाडां आसा न्ही तुमच्या कडेन हेच्या व्यतिरिक्त फुल झाडां आसा हांगासर? हय. एक गजाल. आनी मसाला प्लांटेशन कितें आसा? मसाला प्लांटेशन म्हणजे जायफळ आसा. ताचे नंतर मोठ्या प्रमाणान मिरीची लागवड केली आमी सामक्या. ती सुद्दां हायब्रीड वरायटी आनी कलमी वरायटी कर्नाटकांतल्यान हाडून आमी ती लायली. आनी पोरूं म्हणजे ओनूच्या फायनान्स ह्या वर्साक 1300 किलो आमी मिरी काडलें. 1300 किलो? 1300 किलो ड्राय मिरी काडले आमी. म्हण बरोच तो एक मोठो रिकॉर्ड जालो फोंडा तालुक्यान. आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक हांणी सुद्दां हाची नोंद घेतली. हय. आपल्या आमच्या तालुक्यान इतलो प्रोड्युसर काय म्हणून मिरी आसा. हय म्हटलें सर. त्या प्रमाणे जायफळाय बी जातात आनी तिखी आसा आमचे कडेन. तिखी आसा अशें मसाला पीक बी म्हणजे मिश्र सगळें मिश्र पिकां घेतात. सगळ्या प्रकारचे प्लांटेशन तुमी केल्लें आसा. आतां हांगा एक म्हत्वाचो भाग आसता तो जेन्ना तुमी हें सगळें करता पळय तेन्ना एक खर्चाचो भाग आसता आनी उत्पन्नाचो भाग आसता आनी तो ताळमेळ बसोवचो पडटा. आनी तितून कितें जाता आनी भायले कामगार वर्ग आसता तेंचोय खर्चाचो भाग. हो तुमी कसो कितें ताळमेळ बसयता? आतां खर्चाचो म्हणत न्ही जेन्ना तुमी सुरवातीक जर बागायती तुमी करपाक घेतात न्ही तेन्ना तुमकां खिशाचेर लोड येता भरपूर म्हणजे तुमी पदरमोड करची पडटा. सगळी सुरवातीक टोटल पदरमोड करची पडटा. आनी एक जर माडाचें झाड लायतलो न्ही जाल्यार ताजी निगा करी पर्यंत आनी ताजें फळ मेळप पर्यंत कमी ते 7 ते 8 वर्सां वतात. बट 8 वर्सां तुमी त्या नाल्लाक किंवा झाडाक ते सांबाळचें पडटा. तेजे नंतर फुटिंगाचेर येता तो. तेन्ना मागीर कितें तेन्ना सुरू जाता तेन्ना मागीर तुमकां मातशें बरें दिसता. पूण सुरवातीचो काळ आसता न्ही भयंकर खडतर आसता, कठीण आसता.
कठीण म्हणजे सामकोच कठीण, म्हणजे आमकां हाडलेले पयशे पावनात अशें जाता. आनी तातूंत एक भाग कितें जाता, पयशे घालता तुमी, हय तें झाड वयर येयल्याच्या नंतर मागीर तें सोडूं शकना तुमी, तें वयर येयल्लें आसता. म्हणजे खंयच्यान तरी परत एकदां हाडून तेका हाडून तें वयर पर्यंत काडूंक जाय. कंटिन्युटी. आतां तुमी अशे शेतकरी आसा, हय आमी गोंयांत पळयलें, गोंयांतले पारंपारीक पद्दतीन करता, खंयची सुपारी लायता, नाल्ल किंवा बाकीची सगळीं केळीची झाडां घालता. आनी पूण तुमी अशे शेतकरी आसात ज्यांच्यांनी कर्नाटकांतल्यो स्पेसीस हाडल्या हय किंवा ढाका हे सगळे हाडलात, ते तुमी कशें कितें हें करता? त्यो कितें जालें, आमी जेन्ना संस्थे तर्फे आमी सगळे म्हणजे बागायती पळोवपाक येताले न्ही, कितें आमचे सभासदांक सगळी म्हायती जाय पडटा न्ही, ती म्हायती घेवपाक येताले तेन्ना सगळ्यो वरायटी दिश्टी पडटाल्यो. थंयसरल्यान आमी तेन्ना विकत घेताले ते आनी आमच्या बागायतीन लायताले. तो एक आमकां एक मोठो फायदो जालो. म्हणजे आतां खुबशे लोक पळोवपाक येतात, म्हणजे नवीन नवीन तरेचे हें वरायटीज अशें जालां. पणसाच्यो वरायटी लायिल्ल्यो आसात, गम नाशिल्ले सुद्दां, म्हणजे दीक नाशिल्ले पणस ते सुद्दां वरायटी लायल्या आमी आतां. वेगवेगळ्या प्रकारचे पणसूय तुमच्या कडेन आसा? पणस आसात, हय, कापे आसा, रसाळ आसा, म्हणजे दीक नाशिल्ले बी आसात अशें. आनी एक गजाल आमी पळयली हांगासर, तुमी हांगासर नर्सरीचोय वेगळो एक हें केला. हय हय हय. नर्सरी कित्याक केली की आमच्या बागायतीन जे बरे वरायटी आसा न्ही माडाच्यो किंवा सुपारेच्यो, त्योच आमी ताजें प्रोपगेशन केलें. म्हणजे कितें केलें, तेंच मल्टिप्लाय केलें. म्हणजे आनी हें लागता भरपूर, फळय मोठें आसा, तें आमी सिलेक्टेड काडलें आनी ताची आमी रोपां तयार केल्लीं आसा अशें आसा. आनी आमी ती मागीर लायतात. आतां हांगासर तुमच्या कडेन तुमी स्वता देखरेख करता, सगळ्यो गोश्टी करता, पूण तुमच्या कडेन आनी कामगार वर्ग कितको आसा? हो न्ही, हो तुमी प्रस्न विचारलो न्ही, हो मदीं फुडें आनी मोठो भविश्य काळान मोठो घातक प्रस्न आसा, सामको मोठो प्रस्न हो. कित्याक आज झारखंड, ओरिसा, बिहारी हे कामगार हांगा गोंयांत येतात म्हणून आज आमी खंय तरी मातशे सुशेग आसात. सगळे कामगार जास्तीत जास्त ते भायले, सगळे जवळ जवळ 90% भायले. तांकां कितें जाता, एक वर्स तांकां काम दिवचें पडटा सामकें, आनी तांकां टायमार पेमेंट दिवचो पडटा, इतलेंच रावतात ते. पण ते जर ना न्ही, शेतकरी भयानक त्रासान पडपाचो आसा. अशी शक्य ना जाल्यार शक्यच ना. हांव तुमकां सांगता न्ही म्हाजे वयल्यान, आमचे कडेन आतां भायले जवळ जवळ 10 लेबर आसात. 10 लेबरा शिवाय आमचें एक पान घालना आमचें, अशी परिस्थिती आसा. बागायती वाडोवप सामकें, पण मेंटेन करप भयंकर मुश्कील जाल्लें आसा आमचें. झाडां वयल्यान ती फळां काडप, ती डेली वेचून हाडप, तेजें सेग्रिगेशन करप, ड्रायींग प्रोसेस, पिलींग प्रोसेस, हें तेंचे शिवाय शक्यच ना. उत्पन्न प्रकार आसा पळय, हय, ते सादारण आतां एक सुपारीचें उत्पादन आसा पळय, ते ठरावीक काळान जाता. हय हय, केळीचें म्हण चालू आसता. पूण सुपारीचें उत्पादन आहा पळय किंवा नाल्लाचें, तें कशें कितें हें जाता? सुपारेचें उत्पन्न न्ही, सुपारीचें उत्पन्न, काजूचें उत्पन्न आनी मिरयाचें उत्पन्न, हेका वार्षिक उत्पन्न म्हणटात. म्हणजे वर्सांतल्यान एकदांच जाता, एकदांच. आनी तुमी म्हटलें न्ही नाल्ल म्हटलें न्ही, वर्साक 4 फावटी जातात. पण नाल्लाचेर आमी टोटल डिपेंड रावपाक शकनात, सगळ्यो वरायटी जाय पडटात. म्हणून आमी ते वार्षिक उत्पन्न दिलें जाल्यार ते मॅक्झिमम कशें आउटपूट काडपाचो ते झाडा कडल्यान, हें आमी चिंतचें पडटा. किमती आमच्या हातान आसनात, किमती आमच्या मार्केटानुसार आसता, ते मार्केटानुसार. पण प्रोडक्टिविटी कशी वाडोवपाची हेचेर आमी सामकें फुल्ल लक्ष लायतात. आतां पळय, आतां तुमी स्वता काम करतात, तुमचे कामगार वर्ग आसा, हय, पण ह्या हितून आनी एक गजाल आसता की घरकान्नीची जोड आसता पळय, ती म्हत्वाची आसता आनी ती जाय पडटा. कारण तुमी भायलें सगळें पळयलें समजा जाल्यार घरकान्नीन ते सगळ्यो गोश्टी मागीर तुमच्या फाटल्यान पळोवच्यो पडटा, तुमी भायर गेल्याच्या नंतर. तें कशें कितें जाता? हो सुद्दां इम्पॉर्टंट रोल. जेन्ना आमी भायर खंयच्या आउट स्टेशन वेतात न्ही, तेन्ना ही सगळी जबाबदारी ही ती पळयतात. म्हाजो चलोय बी इंट्रस्ट दिता भितर. आतां तर 23 वर्सांचो, पण तोय बी आतां इंट्रस्ट दिवपाक लागलो. ही कंटिन्यू जेन्ना घरचे फॅमिली मेंबरा कडल्यान जर सपोर्ट मेळ्ळो न्ही, जाल्यार एकदम सामकें बरे तरेन हे सामकें फुडें वता. सामकें कामगाराचेर लक्ष दिवप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसता. कारण कामगार दवरले म्हणून जायना, तेंचेर लक्ष दिवप आनी तेंच्या कडसून काम करून घेवप हे तितकेंच म्हत्वाचें. मॅनेज करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. ह्या सगळ्या हांचे सगळ्या खातीर आज खंय तरी कृषी रत्न एवॉर्ड आनी राज्यपालाचे सगळे पुरस्कार हे सगळ्यो गोश्टी आसात, सगळ्यो आसात. आतां हांगासर एक म्हत्वाचो भाग आसा तो खंयचो, तुमी तुमच्या पद्दतीन काम करता, पूण ताका सरकार दरबार एक पाठबळ जाय पडटा, सबसिडायज कांय गोश्टी जाय पडटा, त्याच बरोबर सरकारच्यो स्किमी आसता पळय त्याचो एक लाभ घेवचो पडटा. ते मागीर तो तुमी कशें कितें साध्य करता? सरकाराचो पयलीं कितें आसा, खंयची जर स्कीम घेतल्या न्ही जाल्यार आतां आमी मशिनरीची स्कीम घेतल्या न्ही जाल्यार पयलीं आमी ती मशिनरी विकत हाडची पडटा आनी मागीर
क्लेम करचें पडटा. पण तेजे खातीर कृशी कार्ड अत्यंत म्हत्वाचें आसा. कृशी कार्ड सामकें. आनी कृशी कार्ड जे आमी जे कोण टॅनंट आसात न्ही तांकां कृशी कार्ड मेळटा. जे कोण ओनर आसात न्ही तांकां कृशी कार्ड मेळटा. पण जे अदर रायट्सान आसतात न्ही 114 तांकां मेळना. ॲक्च्युली त्या लोकांक इच्छा आसता ते काम करतात. म्हणजे सरकार दरबारी हाचेर विचार जावपाक जाय तांचे बद्दल सामको. आणि जाय जाल्यार ते तुमी पंचायती कडसून एखादी ताका जाय जाल्यार सर्टिफिकेट घेयात की हो मनीस हांगासर शेत करता किंवा थंयसरले मूळ शेतकार आसा तांच्या कडल्यान जाय जाल्यार तुमी घेयात. पण अशा लोकांकूय ह्या हितून हाडा. हय, पण ती कितें जालां आतां तेंच डिस्कशन चालू आसा. आमचे झडिओ फोंडा आसा न्ही तेजे पयर एक केस आयिल्ली म्हाजे कडेन अशें आसा कितें करपाचें तेजे पेपर आतां म्हाजे हेतून आसात. ती आतां केस घेवन वचपाचो आसा हांव सामकें. तुमी एक आतां मोठे शेतकरी आनी ह्या वेवसायान पूर्णपणान आसले. म्हाका एक सांगात, तुमचे हे सगळो अनुभव जो आसा पळय तेका लागून खंय दुसरे खंयच्यो संस्था तुमचे लेक्चर दवरता किंवा खंय मार्गदर्शन अशें कितें जाता? अवश्य दवरता. पंचायतीन हें आसता न्ही एग्रीकल्चराचें आसता न्ही ते आपयतात. किंवा झडिओ झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर फोंडेचे ते म्हणजे मोठी मोठी सेमिनारां आसता न्ही ते आपयतात. जुवारी एग्रो केमिकल जे सारके आमी हांगा खंय महाराष्ट्रान थंय स्पेशल तेंचे फंक्शन अटेंड करपाक गेले. हातून ह्या सेक्टरान न्ही तुमकां पब्लिसिटी भरपूर मेळटा. पण तुमचे कडेन स्वताचो टायम जाय. आनी सगळे फार्मर्स हांगा येतात. तुवें कशें केलें बाबा, कशें केलें, आमकां आयडिया शेअर कर, तेंय बी आमी करतात. योगदान चालू आसता आमचें सामकें हें करता. तुमी प्रोडक्शन घेता. पूण म्हाका एक सांगात, मार्केटिंगाचो प्रकार आसा. शेवटाक मार्केटिंग हें अत्यंत म्हत्वाचें. कारण तितूनसून पयसो मेळोवपाचो आसता. नाजाल्यार हें सगळें चलप शक्य ना. मागीर ते मार्केटिंगाचें कशें कितें करतात तुमी? आतां तुमी मार्केटिंग उलयलें न्ही, अत्यंत विशय एकदम सामको. ही गोवा बागायतदार संस्था जिका अंदू 60 वर्सां कंप्लीट जालीं आनी जो शेतकऱ्यां कडलो म्हाल किंवा बागायतदारां कडलो म्हाल जो तयार जाता तो प्रत्येक किलो सामकी संस्था विकत घेता. आनी आमकां म्हाल हांगा विकत घेतलो म्हणजे रोखडेच एक 10 मिनटां भितर पयशे मेळटात आमकां. मात चेकान मेळो किंवा थोडे कॅश मेळो, पण इतले आमकां पयशाची गॅरंटी सामकी. म्हणजे ही एक बूस्ट बऱ्या प्रकारची सामकी बरे पैकी. आनी तुमकां सांगता की ही बागायतदार संस्था तुमकां खबर आसा न्ही केदें नांव आसा आनी केदो टर्नओवर 600 कोटीची टर्नओवर तिचो सामके वर्साचो. मोठी संस्था सामकी टॉपमोस्ट संस्था. ती जे कुस्तार ती आमचो म्हाल घेता म्हणून आमी आमचें उत्पन्न वाडयत गेले. बस मार्केटिंग करपाक आमकां विशय प्रश्न ना न्ही कसलोच. म्हणजे तयार करपाचो बागायतदारान शेतकऱ्यांक अशा प्रकारची बूस्ट दिल्या की शेतकरी सामको तेजेर विश्वासून रावूं शकता. सामको वेल्यान तुमकां सांगता की संस्थे कडेन जर वेव्हार करी तुमकां डिविडंड मेळटा वर्साक. डिविडंड मेळटा, इन्सेंटिव्ज मेळटात, वाहतूक मेळटा तुमकां. म्हालाची न्ही हाड व्हर करपाक न्ही शेतकाराच्या घरा कडल्यान संस्थे कडेन पण वाहतूक मेळटा. आनी पयशान पयसो तुमकां मेळटा ही गॅरंटी. उधारी म्हणटात ती भायल्या मार्केटान वचत जाल्यार उधारी रावची पडटली. आज यो फाल्यां यो तसलें हांगा कांय ना. म्हणून आमी कृषीरत्न पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आसा. एक अभिमानाची गजाल. आनी प्रत्येक जाण सांगता, नांव घेतात की अमूक एक कृषीरत्न आसा आमच्या कडेन हांगासर म्हणून. आतां त्याच्या नंतर म्हाका एक सांगात, मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते तुमचो गौरव जाल्लो आसा. तो खंयच्या हितूनच्या? तो हेच एकदम राजभवनाचेर जालो म्हाजो. तेन्ना मुख्यमंत्र्याचेर हस्ते जालो इन प्रेझेन्स ऑफ गव्हर्नर. गुजरातचे गव्हर्नर आशिल्ले आनी गोंयचे गव्हर्नर आशिल्ले. तुमकां हांव थोडे फोटो आसा ते दाखयता मागीर सगळे. तेंचे तर्फे जालो. आनी प्लस 19 डिसेंबराक फाटल्या 2023 पणजी मुख्यमंत्र्याचे हस्ते हें जालो. तेन्नाच कृषीरत्न दिलें. तेन्नाच कृषीरत्न दिलें अवॉर्ड्स आमकां. म्हणजे सरकार पातळीचेर किंवा सरकार दरबारी जाय त्या पद्दतीची दखल घेतली वयता हें तेजें प्रतीक. हय, पण तुमचे एफर्ट जाय त्या प्रमाणे. न्ही एफर्ट्स आसल्या ते जावचे ना न्ही. आनी मुळाशी खंयचे एफर्ट आतां पळयात हे कशें चलत येयले, हे तुमच्या वडिला पासून चलत येयले. सामकें तुमी ते जोपासले, तुमच्या फॅमिलीन तुमकां सपोर्ट केलो आनी ताका लागून हें सगळें हांगासर दिसता पळय. हांगासर येयल्याच्या नंतर एक मन प्रसन्न दिसता भायल्या मनशाक. पूण आतां मूळ हांगासर आहा पळय ते तुमी. म्हाका एक सांगात, एखाद्या झाडाक फळ येता पळय, तुमी लायिल्ल्या झाडाक फळ किंवा नवो प्रयोग करता आनी नवें फळ येता तेन्ना तुमकां कशें दिसता? तो जो आनंद आसा न्ही तो हांव सांगपाक शकना. कित्याक हांवें लायिल्लें झाड आनी तें म्हाका फळ दिता, दोळे सुद्दां भरून आयले म्हाजे. इतलें म्हणजे कित्याक तो आनंदच वेगळो आसता. कित्याक ते मातयेंतल्यान झाड कितें तरी ओडून काडटा आनी आमकां झाड आमकां कितें तरी दिता. कळ्ळें न्ही. हो आनंद न्ही तुमकां विकत सुद्दां मेळचो ना खंय. इतलो
तुमकां मोठो आनंद. हे बरोबर आसा. आमी एखाद्या घरा कडेन जेन्ना कुंडेन एखादें झाड लायता हय आनी ताका पयलेंच फुलयल्याच्या नंतर आमी घरान सांगता आगो पळय तें फुलयलें हेका म्हणून. सारकें किचन गार्डन अशें आमी सांगता पळय पळय आयज बरें फुलयलां न्हू. आनी तुमचो अनुभव तर हितूंतलो वास्ट अनुभव, व्हडलो अनुभव, तुमचें पूर्ण आयुश्य भितूनसून गेलां. पण एक शेतकरी म्हणून जगताना पळय कशा प्रकारची उबारी आसता शेतकरी म्हणून जगताना? शेतकरी म्हणून जगतना न्ही आतां हांव जेन्ना खंय वता न्ही की तुमी शेतकरी म्हणटा न्ही सगळ्यांनी उलयत. शेतकरी म्हणून जगतना न्ही मातसो मदीं फायनान्शियल खूब प्रॉब्लेम येतात. तो एक प्रॉब्लेम येता, मोठ्यांतलो मोठो प्रॉब्लेम तो. पण शेतकरी बागायतदार आपल्याक जाय तशे प्रयोग करपाक शकना थंय आपल्या बागायतीन, कित्याक शेवटी पयशांची चणचण आसता. आनी दुसरें अत्यंत म्हत्वाचें म्हालाच्यो किमतीचे चड उतार आसता न्ही ते भयानक आसतात सामके. हांव तुमकां पयलींच सांगलें न्ही आमच्या हातान कांय आसना म्हणून. पण एक शेतकरी म्हणून येतना आमची शेतकाऱ्यांची कम्युनिटी आसा न्ही, म्हणजे प्रत्येक कम्युनिटी आसता. तुमकां खबर आसा न्ही नुस्तेकारांची कम्युनिटी, शेतकाऱ्यांची कम्युनिटी, बसवाल्यांची कम्युनिटी, सगळ्यांची आसता. तशी आमची कम्युनिटी आसा. आमच्या कम्युनिटीन आमकां भरपूर मान सन्मान मेळटा. सरकारी दरबारी सुद्दां आमकां मान सन्मान मेळटा बरो सामको. म्हणजे आमच्यान अशें म्हणूं येता की सरकारान ह्या गोश्टीचेर विशेष लक्ष दिवंक जाय. कारण शेतकरी जो आसा पळय तो आमचो मूळ आसा. गोंयांत जर शेतां पिकलीं, गोंयांत उत्पादन जालें जाल्यार आमी आत्मनिर्भर जावंक शकता. आनी आमचें सरकार म्हणटा की आमी आत्मनिर्भर जावंक जाय. आनी जर आमी आत्मनिर्भर जातले जाल्यार सरकारान शेतकऱ्याक पयली बूस्ट दिवची पडटली. आनी ती फायनान्शियल बूस्ट आसा पळय ती अत्यंत म्हत्वाची आनी ती दिवची पडटली अशें आमी म्हणूं शकता. आनी तुमकां सारकी बारीकशी खबर सांगता, कोरोना अटॅक केन्ना आयलो 2019 आयलो. तो जो काळ आशिल्लो तो अख्खे जगाचेर भयावह काळ, कठीण काळ, खूब कठीण काळ. आमचे पेक्षा तुमी जर्नलिझम सगळें. पण तुमकां सांगता आंगार कांटो उबो रावलो. पण लोकां कडेन पयशे आशिल्ले तेन्ना पण तांदूळ नाशिल्ले. तुमी बरो केला आसतलो न्ही. मिरची नाशिल्ली, ब्रेड नाशिल्लो, चपाती नाशिल्ली, कांय नाशिल्ली. पण तेन्ना कळ्ळें की अन्न हें सगळ्यांत श्रेश्ठ म्हणून तेन्ना कळ्ळें. म्हत्व आमकां तेन्ना कळ्ळें सामकें. अन्नपूर्णा म्हणून आमी आमचे बागायती म्हणना, आमी तिका अन्नपूर्णा म्हणटात. ती आमचे फड भरता, आमची अन्नपूर्णा ती आमची. सामकें मोठो जो काळ आशिल्लो न्ही 3 म्हयने आमचो म्हाल पडून आशिल्लो हांगा. कितें करतले ह्या म्हालाची आमी असो मोठो प्रश्न आशिल्लो अशें आसा. पण त्या भितरल्यान त्या अन्नपूर्णेन आमकां भायर काडले. मध्यंतरीचो काळ जो आसलो पळयात, मध्यंतरीच्या काळान गोंयांत मायनींग मोठ्या प्रमाणान वाडलें आनी कृशी मातशें फाटल्यान उरलें. शेती मातशी फाटल्यान, बरीचशी शेती पडींग उरली. पण एक गोश्ट आसा आमचे कडेन की फाटल्या 50 वर्सांचो जर काळ काडून पळयलो जाल्यार त्या टायमा वयलो शेतकरी आसलो पळय तो पूर्णपणान शेतीचेर अवलंबून आसलो. ते माडाचो एक नाल आसा पळय तेजेर अवलंबून आसलो. जें कितें आसा पळय, आनी त्या टायमार घरान जर तुजे भात असले न्ही जाल्यार तो सदन शेतकरी, आनी तेजे इतके ऐश्वर्य खंय नासलें. म्हणजे शेतकरी आसा पळय तो आजुनी आमी एक म्हणूंक जाय किंवा सरकारान एक तकलेन दवरूंक जाय की शेतकरी हो जगूंक जाय आनी शेतकरी मोठो जावंक जाय, तेन्नाच आमचें गोंय मोठें जाता. सामकें प्रश्नच ना सामको. आमकां कोरोनाच्या टायमार भयंकर मोठो अनुभव आयलो सामको. कितें म्हणटात तें अन्न किंमत कळ्ळी. जेवणाची हें किंमत कितें आसा पळय आनी तेजी गरज कितकी मोठी आसा आनी जर तें नासात जाल्यार कितें जावंक शकता सर तुमकां आमकां त्या टायमार कळ्ळें. सर हांव अन्नपूर्णा हेतून तेन्ना कोरोनाच्या टायमार आमी एज अ डायरेक्टर म्हणजे खूब एप्रोच जाताले न्ही. 5 किलो तांदूळ दी, 10 किलो तांदूळ दी, इतले पावले सर. म्हणजे 5 किलो तांदळाक सुद्दां लोकांनी पादेशीर जाले. तुमचे दारान गाडयो आसा, घोडे आसा, बंगले आसा, पण कांय उपयोग नाशिल्लो. आनी जेंच्या कडेन आसा तांची दुकानां बंद आसली ते ओपन करिनासले. स्थिती अशी आशिल्ली तेन्ना. आतां हो शेती प्रधान एक हें आसा, राज्य आसा. तुमच्या सारकिल्ले मोठे शेतकरी हांगासर आहा, विचारवंत शेतकरी आहा, आधुनिकीकरण करून करणारे शेतकरी आसा. हो एक भाग जाला. पूण त्याच्या बरोबर आमी हें आयकलां की शेती बरोबर तुमी एक कलाकार आसात. कलेच्या क्षेत्रांनी तुमचें मोठें योगदान आसा. त्याच बरोबर क्रीडा क्षेत्रांनी तुमी आसा आनी त्याच बरोबर अनेक संस्थांचेर तुमी आसा. हें तुमकां कशें कितें शक्य जाता? बरें, कलेच्या क्षेत्रांत पयलीं म्हणुया आमी, हें कशें शक्य जाता तुमकां? आतां तुमी हांव एक तबला प्लेयर आनी हांवें हें केलां, हांवें कितें तबला डिप्लोमा केला आनी खंय बारीक मोठ्या प्रोग्रामांनी एज अ प्रोफेशनल न्ही एक हॉबी म्हणून हांव वाजयता, हॉस म्हणून वाजयता. हांगा आसात आमचे फोटो आसात. आनी एक अजून पर्यंत उमेद आसा वाजोवपाची. पण कितें तितलो सर्टन टायम दिवपाक शकना इतलेंच. पण मनान रक्तान कला आसा आमच्या. चल्यांनी डिग्री घेतलेली आसा तबल्यान.
आणि त्या प्रमाणे थंय बी थोडेशें नांव कमयलें. पण अनेक अन्य संस्थांचेर तुमी आसा, अनेक संस्थांचेर आसा, तें तुमी कशें जुळोवन घेता, हें आनी तें मागीर कशें जाता? तशें तुमकां सांगीत न्ही जाल्यार हांव एक क्रिकेट कॉमेंट्रेटर, तो सुद्दां हिंदीन. हिंदीन क्रिकेट कॉमेंट्रेटर सामको. आनी ती सुद्दां हांव एक हॉबी म्हणून येता. हय, हालीं एक 1.5-2 वर्सां भितर ना, ती एक हॉबी म्हणून येता. आनी म्हाका हिंदीन हांव फोंड्या सुद्दां कॉमेंट्री सांगल्या, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्सान सुद्दां सांगल्या हांवें. अशें कितल्याशे ग्रावंडार वेता हांव. पण कितें रातचें बी जाता न्ही, तें रातचें बी आतां जायना न्ही, तें म्हणून मातशें लूज धरलां इतलेंच. पण ती एक सामकी हिंदी सामकी म्हाजी आवडटी भाशा. हिंदी म्हणजे आमची राष्ट्रभाशा न्ही, ती सामकी ती राष्ट्रभाशा, तिचो अभिमान आसचोच. पण पयलीं पासून हिंदीन सुरवात करपाक गेलो आनी खूब जाणांनी म्हाका म्हटलें, अरे हिंदी कशी तूं कॉमेंट्री सांगता, चडशे कोंकणीन सांगतात, हिंदीन इंग्लिशीन सांगतात. ती एक हॉबी म्हणून करता हांव एक सामको. पण बाकीच्यो अन्य संस्था आसा, वेगवेगळ्यो संस्था आसा, तांचेर तुमचें रिप्रेझेंटेशन आसा. त्या संस्थांचेर तुमी गोंया भायरूय गेल्ले आसा. त्या संस्थांचें तुमचें जें नातें आसा पळय तें कशें आसा? हांगा गोवा बागायदारी म्हणटा ती मोठी संस्था. तेन्ना कितें जालें, बाबा म्हाजो 2दा डायरेक्टर गोवा बागायदाराचो. मग तेन्ना अशें दिसलें की बाबाच्या फाटल्यान हांवूय कित्याक थंय वचूं न्ही, एक विचार आयलो. आनी त्या दृश्टीन एक वाटचाल केली. यश आयलें. 2009 पयले फावटी पावलो, मागीर 14 पावलो आनी 19 पावलो. आतां परत 15 वर्सांचो म्हाजो कार्यकाळ आतां सोंपता. आमचो बोर्डाचो कार्यकाळ सोंपता. आतां परत इलेक्शन लागू आसा. पण हें करतना खुबशें मोठें समाधान दिसलें करतना, कित्याक खुबसो अनुभव पदारान पडलो. आनी त्या बरोबर आधुनिकीकरण कशें करपाचें, एडवान्समेंट कशें करपाचें, तो सुद्दां खूब आयडिया आयल्यो. आतां आमचे फार्मार आमी तरेतरेची मशिनरी लायल्यात. एक म्हणजे मिरयें मळपाची. एका वराक 450 किलो मिरयें मळून भायर सरता. हय, एट अ टायमार. मागीर झाडां कापपाचे ट्री कटर लायला, तर मागीर तण निवळ करपाचो तोय बी आसा. आनी पयलींच आमी आतां व्हडलें मशीन लायलां सुपारी सोलपाचें, व्हडलें मशीन लायिल्लें आसा 4-4.5 लाख खर्चून. पण यांत्रिकीकरण हें अत्यंत म्हत्वाचें. तुमी डिपेंड उरना, इंडिपेंडंट जाता तुमी यांत्रिकीकरण करीत. आनी आतां कशें आसा, आतां ती मॅन पावर गांवाना आनी स्किल्ड मेळना. मेन म्हणजे बरोबर स्किल्ड मेळना अशें आसा. आतां नवीन म्हणजे माडार चडपाची मशिनां किंवा माडयेर चडपाची मशिनां, एडवान्समेंट खूब जालां. पण तें आज अत्यंत गरजेचें आसा. चडणारे मनीस आज मेळना ना अशें जाल्लें आसा. आनी हें करतना सोशल लायफान सुद्दां म्हाजो भरपूर योगदान आसा, भरपूर मोठ्या प्रमाणान. आतां तुमकां बेतोडा निरंकाल कोनशेकोडार ही जी ग्रामपंचायत आसा न्ही, फाटल्या 30 ते 35 वर्सां जालीं हांव कंटिन्यू ती ग्रामसभा सोडिना. वीथ अ रिटर्न क्वेश्चन. मोठो आवाज आसता, गांवचे अमकें जाय, अमकें जावपाक जाय, तमकें जावपाक जाय, ह्या प्रमाणे. आनी तिसरें म्हणजे पॉलिटिकल हांव उलोवपाचें न्ही हांगा, पण पॉलिटिकल क्षेत्रांनी तुमचो वावर आसा. पूण पॉलिटिकल हांगा उलोवपाचें ना, कित्याक आमचो शेती थंय सुद्दां मोठ्या प्रमाणान वावर. सर्टन एका पक्षाचो हांव एक हें आसा आनी त्या पक्षान म्हाका बरीच जबाबदारी दिल्ली आसा म्हाजेर. म्हणजे तुमी कृशी क्षेत्रान आसा, पॉलिटिक्सान आसा, सोशल लायफान आसा, कल्चरल लायफान आसा, स्पोर्ट्सान आसा. म्हणजे एकूण तशें पळोवंक गेल्यार तुमचें लायफ आसा तें अष्टपैलू लायफ आसा पूर्णपणान. असो एक भाग आसा. आतां परत एकदां कृशी कडेन वयता आसतना म्हाका एक सांगात, तुमचें पूर्ण आयुश्य शेतान गेलें. तुमकांय दिसता की शेती वेवसाय फुडें वचोंक जाय, त्याच्यात भितून टेक्निकॅलिटी आसा आनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आधुनिकीकरण जावंक जाय. नवी पिढी आज मातशीशी फाटीं सरता पळय, नवे पिढयेक तुमी कितें सांगूंक सोदता? तेच हांवें म्हटलें न्ही, त्या येदोळ म्हटलें त्या प्रमाणे हांगा कितें आसा, हांगा तुमकां व्हायट कलर जॉब न्ही वो डर्टी कलर वापरून तुमी हांगा रावचें पडटा बागायतीन. डर्टी कलर म्हणजे कळ्ळा न्ही तुमकां प्रत्यक्षान थंय मातयेन चिखलान सगळ्याक वावुरचो पडटा. आतां हांव फोंड्या वेतना म्हाजो ड्रेस हो आसता, पण तुमी म्हाजो एक्च्युअल ड्रेस पळयशात न्ही, तुमी म्हणटले हो सामंत काय म्हणटले तुमी. तेन्ना शेतकरी तुमी, तेन्ना शेतकरी, तेन्ना म्हाजी भुमिका बदलता. आनी भायर वतना मातशें रावचें पडटा न्ही वेवस्थीत अशें. पण जे नवीन युवक बी आसात न्ही, तांणी जर हेतून जर कश्ट काडीत न्ही जाल्यार फुडलें लायफ सामकी इजी आसा. आनी येवचें प्रत्येकान. आनी पयलीं कितें आसा, पयलीं खंय गाडवा भशेन काम करपाक जाय जाल्यार लास्टाक खंय राजा भशेन रावपाक मेळटा. अशें एक जाणट्याची. हय, आनी पयलीं तुमी राजा भशेन रावत न्ही, लास्टाक म्हातारपणां तुमकां गाडवा भशेन काम करचें पडटलें.
जेन्ना तुम्ही एजीर आसा पळय हय. तेन्ना तुम्ही कश्ट घेवंक जाय. कश्ट घेवपाक त्या जाय. टायमार तुम्ही सगळे स्वप्नां तुमची पूर्णत्वाक व्हरोंक जाय. व्हरपाक ताच्या जाय. नंतर तुमकां सूख मेळटलें. होय आता सामकें. हो भाग जालो. आता म्हत्वाचो भाग येता पळय तो सरकाराचो भाग येता. हय हय तुम्ही इतकी वर्सां तुमकां खंयच्यो शेतकऱ्यांक अडचणी आहा ते तुमकां कळटा. हय हय कृषी कार्डामुळे कितें कितें अडचणी येता हें तुमकां कळटा. हम्म. सबसिडायज जे गोष्टी आसा पळय ताजेर कश्यो गोष्टी आहा तें तुमकां कळटा. हय. तुम्ही शेतकरी ह्या नात्यान सदन शेतकरी ह्या नात्यान तुम्ही सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? हो जो जी सबसिडी आसा किंवा जे बाकीचे अन्य जे कागदोपत्री जे व्यवहार आसा ते आनी सुटसुटीत जावप अत्यंत म्हत्वाचें आसा. कारण शेतकरी आपलें काम सोडून एका गोष्टीक 4-4, 5-5 फावटी ऑफिसांत वचपाक शकना. मारूं शकना तितको टायम दिवंक शकना. टायम दिवपाक शकना आनी मेन म्हणजे टायमय तेजो खर्च जाता आनी मेन म्हणजे प्रवासाक खर्चय जाता सामको. हे सगळ्यो गोष्टी आसा. ह्यो सगळ्यो गोष्टी आसा म्हणजे जाता इतली सुटसुटीतपणां हाडपा खातीर आमचे कृषी मंत्री रवी नायक हांणी एग्रीकल्चर पॉलिसी आसा न्ही ती रिव्यू करची म्हणून तांणी आज सगळ्यां कडल्यान हें मागयलें इनपुट्स घेतल्या. तेन्ना APMC हॉलांत जेन्ना हें आशिल्लें न्ही एग्रीकल्चर पॉलिसी रिव्यू करपी तेन्ना हांव स्वता गेल्लो आनी सांगलें अशें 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 जावपाक जाय म्हणून सामकें इन रिटर्नय दिलें आनी खुबश्यो गोश्टी तेणी आतां पळय अजुनूय पब्लीश जावना ती अजुनूय भितर खुबशे अपेक्षा आसा की सरकार शेतकऱ्यां खातीर खूब कितेंशें करतलेंच म्हणून सांग. आनी गोंय शेती वेवसायान फुडें वयतलें अशें आमच्यान म्हणूं येता. हय आनी मेनली सांगपाचें म्हणजे फोंडा तालुका जो आसा न्ही आमचो प्रियोळ मडकय फोंडा आनी शिरोडा मतदारसंघ हे टोटल हे 4 म्हणजे फोंडा तालुका हो शेती प्रधान आनी बागायती प्रधान हांगा सगळ्यान मोठें उत्पन्न म्हणटा तें हांगा आनी शेतकरी वर्ग हांगा मोठ्या प्रमाणान आसा. इतलेंच एक ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सरकारा कडेन विनंती की आमच्या निरंकालाक 50 वर्सां पयलीं एक मोठें धरण जावपाचें आशिल्लें. व्हडलें धरण निरंकालाक तुमी आतां टर्न मारला थंय तें जर धरण जायत न्ही जाल्यार हांगा सगळी हरीत क्रांती जातली म्हणजे ग्रीन रिवोल्युशन जातलें 100%. आनी सरकारान ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवचें आनी सरकार दितलें ह्या गोश्टीचेर म्हाका खबर आसा. अशी तुमी विनंती सरकाराक करता? विनंती करता सामकें मना पासून. हें फक्त हेमंत सामंत करिनात इन द बिहाफ ऑफ ऑल द फार्मर्स अशें सगळें म्हणजे जर ग्रीनरी जायत न्ही जाल्यार आमी वेवस्थीत उरताले. गोंय सुजलाम सुफलाम करपाक एक आमकां मदत जातली सामकी मदत जातली. पिवपाकय उदक मेळटलें आनी शेतीकय उदक मेळटलें अशें तेन्ना सुद्दां हांवें सांगलेलें आसा सामकें. सामंत बाब हय तुमी अशा परिसरान आसा हय हांगासर शेती बाकीचें सगळें आसात त्याच बरोबर फ्रेश एअर आसा सामकें त्याच बरोबर शांतता आसा आनी आरोग्याच्या दृश्टीन सगळ्यो गोश्टी बऱ्यो आसा. तुमचो खूब मोठो काळ आसा पळय तो ह्या शेती वेवसायान गेला आनी आज तुमकां पयलें पळयता पळय बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी तुमच्यो आसा पण तुमकां पयलें पळयता ते बरे शेतकरी म्हणून पळयता आनी एडवान्स शेतकरी अशें म्हणून पळयता जेंच्यांनी सगळ्या प्रकारचे हांगासर प्रयोग केल्ले आसा. आमी आज तुमच्या कडेन आयले आमकां कृषी संदर्भान अनेक गोश्टी तुमच्या कडल्यान आयकूंक गावल्यो आनी आमी अशेंच म्हणटले की कृषी क्षेत्रांत तुमी आनीक योगदान दिवचें. गोंय कृषी क्षेत्रांत फुडें वचोंक जाय हेका लागून तुमचो जो अनुभव आसा पळय तेजो योगदान थंयसर मेळचें आनी त्या अनुभवाचो वापर जावचो आनी तुमी गोंयान हरीत क्रांती घडोवपाक लागून तुमचें योगदान दिवचें अशें म्हणटा आनी आमी हांगासर थारता. तुमकां धन्यवाद. नमस्कार नमस्कार. घेतला